नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. आयज मुंबयच्या जिओ वर्ल्ड कन्व्हेन्शन सेंटरांत व्हेव्ज म्हळ्यार संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या शिखर परिशदेचें उक्तावण करतले. व्हेव्ज शिखर परिशदेचो हेत भारताक संवसारीक मनरिजवण अर्थवेवस्थेत वर्स 2029 मेरेन $50 अब्ज बाजारपेठ उक्ती करपाचो आसा. 4 दिसांच्या ह्या कार्यावळींतल्यान जागतीक माध्यम संवाद, खरेदीदार विक्रेती मेळावो, उदयाक येवपी निर्मात्यां खातीर सत्रां जातलीं. केंद्र सरकारान फुडली जनगणना जातीनिहाय करपाचो निर्णय घेतला. जातीय जनगणनेक केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्ल्या निर्णयाचे गोंय भाजपा वतीन प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी येवकार दिला. जातीय जनगणनेक काँग्रेसीन केन्नाच तेंको दिवंक ना हाचो भारताच्या भोवसंख्य नागरिकांक फायदो जातलो. काँग्रेसीन मात ह्या विशयाचेर राजकारण केलें असो आरोप दामोदर नायक हांणी पणजे भाजपा मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार केला. कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालयान दिशा फाउंडेशन हांच्या जोड पालवान आयज सकाळी 10 वरांचेर मॉडेल कॅरियर सेंटर, ट्रेनिंग हॉल, कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालय, श्रमशक्ती भवन पाटो पणजी हांगा कामगार दिसाच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. हे कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकीं असंघटीत क्षेत्रांतले स्थलांतरीत, घरकाम, उद्देगीक आनी नगरपालिकांच्या 20 कामगारांचो श्रमगौरव पुरस्कार भेटून सन्मान करतले. कामगारांनी जागृताय कार्यावळीक हजर रावन तांच्या कल्याणा खातीर राबोवपाक येवपी येवजण्यांची म्हायती करून घेवची अशें कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालयान मागला. 17 ते 18 मे ह्या काळात पणजे बांदोडकर मैदानाचेर कॅशू फेस्टिवल सीझन 3 चे आयोजन केलां. ह्यान पयलीं 25 ते 27 एप्रील ह्या काळात हो महोत्सव जावपाचो आशिल्लो, मात पहलगाम हल्ल्याच्या फाटभुंयेर हो महोत्सव रद्द केल्लो. आतां ह्या महोत्सवाच्यो नवो तारख्यो गोंय रानां महामंडळान जाहीर केल्यात. गोंयची काजूची पिकावळ 450 हेक्टर इतकी आसा. साश्टी, तिसवाडी तशेंच बार्देश म्हालांनी काजीची पिकावळ वाडोवपाची मोख दवरल्या अशी माहिती गोंय रानां महामंडळाच्यो अध्यक्षा आनी पर्येची आमदार देविया राणे हिणें दिल्या. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान राज्य शाळा शिक्षण वेवस्थेत समर्थ XE-गव प्लॅटफॉर्माची अंमलबजावणी सुरू केल्या. हो बहुउद्देशीय मुखेल डिजिटल उपक्रम 2025-26 शिक्षणीक वर्सा सावन सुरू जातलो. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान गोंयांतल्या सगळ्या म्हळ्यार वट्ट 1480 शाळांक समर्थ XE-गव पोर्टलाचेर ऑनबोर्ड घेवपाची येवजण आंखल्या. डिजिटल एकीकरणाच्या प्रक्रियेंतल्यान राज्यभरांतल्या शाळांनी प्रशासकीय आनी शिक्षणीक प्रक्रिया सोपी आनी सुलभ जावची ही मोख दवरून हे काम मुखार वतले अशें गोवा राज्य समर्थ E-गव प्रकल्प संचालक डॉ. महादेव गावस हांणी दिल्या. राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळा मुखेल्यांनी आनी संगणक शिक्षकांनी 5 ते 9 मे मेरेन जावपी प्रशिक्षण कार्यावळींत सहभागी जावचे अशें आवाहन उच्च शिक्षण संचालनालयान केलां. ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचे सविस्तर वेळापत्रक आनी सुवात सगळ्या शाळांक धाडून दिल्या अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. 5.5 कोटी रुपयांचो काणो घोटाळो केल्ले खातीर गोंय राज्य मार्केटिंग अँड सप्लाय फेडरेशनाचे व्यवस्थापकीय संचालक काशीनाथ हांकां निलंबीत केल्यात. 22 ऑक्टोबर ते 11 नोव्हेंबर 2024 ह्या काळात फेडरेशना वतीन सवलतीच्या मोलान नॅशनल एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव्ह मार्केटिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया कडल्यान 1589 मेट्रीक टन कांदो 36 रुपया प्रति किल ह्या मोलान विकत घेवन तो गिरायकांक म्हारग मोलान विकिल्ले खातीर नायक हाचेर ही कारवाय जाल्या. आनीक एका कारवायेंत नगर नियोजन खात्याचे मुखेल नगर नियोजक राजेश नायक हांकां सेवेंतल्यान निलंबीत केल्यात. राजेश नायक हांचेर घोटाळ्याचो आरोप आशिल्लो. हे विशीं दक्षता खात्या कडल्यान चवकशी सुरू आशिल्ली. चवकशी दरम्यान राजेश नायक हांकां निलंबीत करपाचो आदेश काल कार्मिक खात्यान दिला. कुंकळ्ळी मतदारसंघातल्या उस्किणी बांद ते बाळी मेरेनच्या सोबितीकरण प्रकल्पाचे काम आमदार युरी आलेमांव हांच्या हस्तुकीं सुरू जाला. लोकांची खूप आदींसावन प्रलंबीत आशिल्ली ही मागणी आतां फळादीक जातली अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सांगलें. ह्या प्रकल्पांत वॉकिंग ट्रॅक आनी लोकांक बसपाक बाक आसतले, जाका लागून सांजे वेळार
वेळार भोंवपाक आनी विसव घेवपाक योग्य सुवात मेळटली। हो प्रकल्प चलपाक आनी भलायकी बरी दवरपाक उपेगी थारतलो अशें आलेमांव हांणी सांगलां। IPL T20 क्रिकेटात काल राती चेन्नईच्या M.A. चिदंबरम स्टेडियमात पंजाब किंग्सान चेन्नई सुपर किंग्साक 4 विकेटींनी हारयलो। मजगतीं आयज राजस्थान रॉयल्स आनी मुंबई इंडियन्स हांचे मदीं जयपूरच्या सवाई मानसिंग स्टेडियमाचेर सांजे 7:30 वरांचेर खेळ जातलो। राज्यांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडिल्ल्यान राज्यांतली गरमी वाडल्या। पणजेचें तापमान चडांत चड 38.8°C आनी उण्यांत उणें तापमान 27°C इतलें नोंद जालां। फुडल्या 3 ते 4 दिसांत राज्यांतले हवामान सुकें उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार।